मनीषा उजमकर जे आमचे जनरल सेक्रेटरी आसा काँग्रेस पक्षाचे आणि त्याच प्रमाणे रिनाल्डो रोजारियो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट युथ काँग्रेसाचो प्रेसिडेंट आसा. आनी आज एक इम्पॉर्टंट थोडे जे विशय आसा गोंयांत लास्ट 2 दिसांनी घडल्या ताजेर तुमकां ब्रिफींग दिवपा खातीर आमी आज आयल्या. 4 इन्सिडेंट एक शॉर्ट स्पॅनान 2 दिसाच्या घडले जे सरकार गोंयचे आनी रुलींग जी पार्टी बीजेपी आसा हांकां रिलेटेड आसली. ते 4 इन्सिडेंट म्हणल्यार आमी 2 दीस जाले पळयता एक प्रयत्न चल्ला बीजेपीचे लिडरा कडल्यान आनी बीजेपी पार्टींच्यान की एंटायर रामा काणकोणकाराचेर जो एटॅकाचो इशू आसा तो डायवर्ट करपाचो प्रयत्न चल्ला. जेन्ना रामा काणकोणकाराचेर एटॅक जालो आमी पयले दिसाच्यान म्हणत आयल्या की रामा काणकोणकाराचेर एटॅक रामा काणकोणकाराचेरूच न्हय तो प्रत्येक गोंयचे मनशांचेर प्रत्येक ते मागीर पत्रकार जावं ते मागीर एक्टिविस्ट जावं किंवा ऑपोजिशन पार्टीचे लिडर जावं जे सरकाराक प्रश्न विचारता आनी सामान्य मनशाच्या हक्का खातीर हे सरकारा कडेन झुजता तांचेर हल्लो आसा म्हणून. आनी अशा परिस्थितीन जेन्ना हो एटॅक जाला जाल्यार सरप्रायझिंगली म्हणल्यार आमी रुलींग पार्टी जी बीजेपी आसा तांचे लिडरा कडल्यान केन्ना व्हडलो आवाज आयकूंक नासलो की तांच्यांनी जावं निशेध केलो किंवा तांच्यांनी कसलो डिमांड केलो एक्शन घेवचें म्हणून. आनी ताचें कारण आमकां आतां हळू तें स्पश्ट जायत चल्लां कित्याक जे लोक कस्टडीन आसा जे लोकांक कस्टडीन घेवपाचें एक नाटक अशें करून दाखयलां ताजे प्रमाणे सारकें क्लियर आसा. आनी लेटस्ट एग्जाम्पल म्हणल्यार आमी पयलींच सांगलां जे लोकांक अरेस्ट केले म्हणून सांगले 4-5 जाणांक ते दिसा तांकां जमा केल्या जमा करप म्हणल्यार कितें ते अरेस्ट म्हणून तांकां पुलीस एफर्ट घालून सोदून वचून तांकां धरून हाडून ना खंयच्यान पळटा पडले गुळी मारली पांयार गुळी मारली धरले असलें कांय जावना. ते एका जाग्यार आसता खंय तरी पुलीस सांगता अमके जाग्यार यो आपूण अमके जाग्यार वता आनी तांकां मागीर हाडून लोकांची भावना जी आसा लोक भावना जी सबंद गोंयभर उरलेली ती शांत करपा खातीर ते सरकारान ती पावलां घेतली आनी तांकां हाडून 5 जाणांक ते भरती केले. आतां तांकां भरती केले आसतना आमी मागीर पळयलें की 2 दिसांनी जो गोंयचो एक गँगस्टर आसा जेनिटो कार्दोज म्हणून ताका हाडलो. आतां सांगता आसतना कितें सांगलें की जेनिटो कार्दोजाक हाडलो धरलो आनी केलो अरेस्ट केलो आनी हाणें एसपी रँकाच्या ऑफिसरान सांगलें की तशें व्हडल्या आकाशाक हात लायिल्ले भशेन. जाल्यार तुमी जर ती विज्युअल्स पळोवशात जेनिटो कार्दोज हो आतां हिस्ट्री सिटर. जेनिटो कार्दोज म्हणटा तो पाकिटमार न्हय ताचेर मर्डरा पासून अटेम्प्ट टू मर्डरा पासून मल्टिपल केसीस आनी ताची लॉंग हिस्ट्री आसा क्रायमाची. जाल्यार इतलो सिरियस क्रिमिनलाक जर पुलिसांनी एफर्ट घालून आनी प्रयत्न करून जर धरून हाडलेलो जाल्यार जर तुमी तुमचे मिडिया आमचे जे तुमी भाव आसा मिडियाचे तांच्यांनी लायव्ह जे कवरींग केल्ले तर तुमीच आज वचून परते पळयात आनी लोकांकूय हांव अपील करता तांच्यांनी परते पळोवचें की अशें दिसता की जेनिटो कार्दोज बरो तयार जावन आयला आनी ताका 2 पुलिसांचे PSI फुडल्यान आनी फाटल्यान बाउन्सर कशें तो चलता न्ही जेनिटो असो चलता ना ताणें हात बांदूंक ना ताका दोरी बांदूंक म्हणल्यार आमकां तो पळोवपाचोय भंय ना आनी कांय ना. इतली बरी तुमची सेक्युरिटी सिस्टम आसा आनी लॉ एंड ऑर्डराची सुवेवस्था आसा की तुमकां इतली गॅरंटी आसली की तो थंयच्यान पळोवचो नासलो म्हणून इतले सिरियस केसीन ताका तुमी भितर हाडटा जाल्यार हांव स्पेक्युलेशन्स कांय करना. हांव फक्त पळया म्हणटा लोकांक गोंयकारांक की तो कशा पद्दतीन जेनिटोन पुलीस स्टेशनान एंट्री मारल्या. तो जसो की सलमान खान बी येता आसतना दाखयता पळय तसो टायप एंट्री मारली ताणें आनी ताचे बरोबर ते PSI आयले सामके स्टायलीन आनी तें जालें तितलें पुरतें. पण ही गजाल घडटा आसतना आमी जी मुख्य मुद्द्याचेर येवपाक म्हणल्यार बीजेपीचे सिनियर लिडर तो मागीर प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक जावं तांचो माजी खासदार आनी बीजेपीचो लिडर नरेंद्र सावयकार जावं किंवा काही तांचे बाकीचे आमदार जावं मंत्री जावं लिडर्स जावं काल बीजेपीची ऑफिशियल प्रेस कॉन्फरन्सूय जाली आनी एक मागणी तांची आमी पळयली की मास्टर माइंड ऑफ प्रोटेस्ट सोदून काडचो म्हणून. जाल्यार हांचो कसलो आमकां नाल दिवचो आनी हांकां शाल घालून हांचो सत्कार करचो काय म्हणून प्रश्न पडटा. सबंद गोंय रामा काणकोणकाराचेर एटॅक केल्ल्याचे मास्टर माइंडाक सोदून काडचो म्हणून डिमांड करता. सबंद गोंयची जनतेक ती उत्सुकता पडून आसा आनी बीजेपीच्या लिडरांक प्रोटेस्ट कोणें केलो ताचो मास्टर माइंडाचेर उत्सुकता आसा. म्हणल्यार आनी कितें उलोवपाचें उरता. बीजेपीचे क्रायम आनी क्रिमिनला कडेन आसलेले लागचे संबंद
हप्ता वसुलीच्या हातून रॅकेटान वयर सत्तेर बसलेल्या पासून सगळ्यांचो आसलेलो संबंध गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा आनी ही गोष्ट सगळ्यांक खबर आसा की पुलीस प्रोटेक्शन जे बीजेपीच्या सरकारान हे गुंडांक मेळटा हाजे शिवाय ही गुंडगिरी इतली आज जी प्रमाणात वाडल्या. 1 वर्स जाले आमी डिमांड करताले स्पेशल टास्क फोर्स करचो म्हणून. तुमकांय खबर आसा, ऑन रिकॉर्ड आसा. कित्याक ह्यो गँगस्टराच्यो एक्टिविटीज वाडलेल्यो. फातोर्डा फायरींग जाली, ते पिस्टॉल खंय आहा? डीजीपी सांगता लॉ अँड ऑर्डर सारकें आसा म्हणून. पिस्टॉल खंय आहा? फातोर्डा फायरींग जाल्ले ते. शूटर खंय आसा? मडकय फायरींग जाली, शूटर खंय आसा? पिस्टॉल खंय आसा? मडकय फायरींग कोणाचेर जाली? बीजेपीचो कोण कार्यकर्तो जाचे फोटो देशाचे गृहमंत्री अमित शाह आनी जेपी नड्डा बरोबर आसा. म्हणून तोय सेफ ना, कार्यकर्तोय तुमचो. पुलिसांक 2 कडेन मार पडलो, वास्को पडलो आनी खंय तरी पडलो. हेच 2 म्हयन्याच्या फाटीं. आनी डीजीपी सांगतालो लॉ अँड ऑर्डर सारकी आसा. इतले मजगतीन रामा काणकोणकाराचेर भर पणजे सिटीन अटॅक जालो आनी ते जाता आसतना लॉ अँड ऑर्डर सारकी आसा आसा म्हणटा आसतना काल 64 वर्साचे एका बायलेक सुरी मारून मर्डर जालो. जाल्यार हो प्रयत्न जो बीजेपीन आज चलयला की एंटायर इन्व्हेस्टिगेशनाचो फोकस डायवर्ट करचो की मास्टर माइंड ऑफ द प्रोटेस्ट आनी तोय बी कोणाचो प्रोटेस्ट? पिपल्स प्रोटेस्ट, पब्लीक प्रोटेस्ट. हाजे पयलीं म्हणल्यार आमी निशेध करप. दुसरी गजाल आज पळय कितें आतां वेळ जसो आयलो ऑटोमॅटीक गजाली घडटा. नॅचरल जस्टीस म्हणून आसता, देव म्हणून कितें आसा. दुसरी गजाल जी घडली ती कितें घडली? बीजेपीची महिला मोर्चा काल प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी कितें कितें आपले गुण आपुणूच गातात. कितें लोक काय गुण गावंक शकना, लोक रडटात. रडटाना एक तर मनशाक गावचें पडटा नाजाल्यार रडचें पडटा. मॅक्झिमम जनता रडटा आसतना गावंक शकना. जो भाजपाचे महिला मोर्चा घेवन आपलेच गुण आपूण गाताली. तातूंत ब्रेव पत्रकारान कोणे तरी तांकां प्रश्न विचारलो की बाबा ते फ्री सिलिंडर दिता म्हणल्यार ते खंय पावले. आनी तांचे कडेन ती आतां गावप चालू आसले सर ती रडूंक शकनासली. तांकां हांसचें पडलें तिगांयकूय एकामेकाच्या तोंडान पळोवन. कित्याक तांकांय खबर आसा मुख्यमंत्र्यान बंडल मारलेलें, बीजेपीन बंडल मारलेलें, सत्तेर आयले आनी ते सिलिंडर अजून भरून जावंक ना म्हणून. आतां हे सिलिंडर कित्याक भरूंक ना काय म्हणून आमकां प्रश्न पडटा. जाल्यार बीजेपीक विचारूंक सोदता की जो कोयर तुमी 2017 पासून गार्बेज काँग्रेसीची व्हेल्या ती कुसत खंयच्या तरी गटारान घाल्या आनी ते गार्बेजीचो गॅस जावन जशें देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगलेलें की गटारांतलो गॅस पायपान भरून च्या करता म्हणून. जाल्यार ही गार्बेज सी आमची सगळी व्हेल्या ती कुसत घालून ताजो गॅस जावन तुमी ते सिलिंडर भरपाक रावल्या काय म्हणून लोकांक दिवपाक. कित्याक 3 वर्सां जालीं तुमी प्रॉमिस केल्यार अजून ते सिलिंडर लोकांक पावूंक ना. तिसरो मुद्दो जो जालो जातून कंप्लीट आनी एक्सपोज जाली बीजेपी ती म्हणल्यार जीएसटी उत्सव म्हणून केला कितें चालू. जीएसटी उत्सव म्हणल्यार कितें 18 जून रोडार बी हांव दुकानाची नांवां घेना कित्याक ते थोड्या लोकांचो धंदो तो. सदांच 12 म्हयने तुमी अशी पासय मारा 18 जून रोडार थोडी दुकानां आसा 12 म्हयने थंय सेल चालू आसता. ते अशे चुडीदार दवरलेले आसता नाजाल्यार टी शर्टां लायिल्लीं आसता, ट्रावजर्स लायिल्ले आसता आनी ताजेर बरयल्लें आसता MRP 599 डिस्काउंटेड प्रायस 299. 12 म्हयने हा. तसो हांच्यांनी फाटले 8 वर्सां जीएसटीच्या नांवान देशाक लुटल्या. 55 लाख कोटी रुपयांक देशाक लुटला जीएसटीच्या नांवान. आमचो लिडर राहुल गांधी 2016च्यान हे गजालींचेर उलयतालो की तुमचो जीएसटीचो इम्प्लिमेंटेशन जाला हें चुकलां, हातून कॉमन मनशाक त्रास जातलो, सामान्य व्यापारी आसा ताका त्रास जातलो, तो चिरडलो वतलो, ताका लुकसाणी जातल्यो. इतलो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम करून दवरलेलो. ताणें धंदो करपाचो काय ते जीएसटी फायलिंग करपाचें आनी जीएसटीच्यो ज्यो रेट्स दवरलेल्यो इवन एसेन्शियल गजालींचेर तातूंत मनशाची बॅकबोन मोडटलो म्हणून सामान्य मनशाचो. पण तेन्ना हांच्यांनी कितें करताले लुटोत्सव करताले. लुटोत्सव तेन्ना लूट चल्लेली. आनी आतां आपणेच ते जीएसटीचे जे 8 वर्सां लुटल्या लोकांक आपणेच ते कितें कमी केला म्हणून दाखयला आनी आपुणूच ताचो उत्सव करताले. कितें म्हणपाचें आनी जाल्यार जीएसटीचे थोडे फिगर्स हाडले हांवें पण अजून पर्यंत तो जीएसटी तांच्यांनी जे रिडक्शनाचो उत्सव जो चालू आहा बचत उत्सव म्हणटा ते जाल्यार 75% जीएसटी अजून पर्यंत 18% स्लॅबान रिकवरीच्या ब्रॅकेटान आसा. 75% ऑफ द रेव्हेन्यू इज कमिंग इन द ब्रॅकेट ऑफ 18% जीएसटी टील नाव. फक्त
6 ते 8% रेव्हेन्यू हो 5% स्लॅबान पडटा. इन्फ्लेशन आरबीआयचे 4% जे सांगला फिगर दिल्लो आसा ताजे वयर आसा आणि फूड इन्फ्लेशन तर 7 ते 8% 2025 आसा. जीएसटी कट हो फक्त पेपराचेर आसा कित्याक तुमी पळयतले येता त्या काळान प्रायसीस मेजर चेंजीस जाता काय ना त्यो. आणि जीएसटी रिड्यूस केला म्हणून सांगला आमी. जीएसटी जरी रिड्यूस केला जाल्यार मेजर ज्यो कमोडिटीज असतात जश्यो की फ्युअल, ऑटोमोबाईल, कोल हाचेर कंपेन्सेशन सेस म्हणून आसा तो वाडयला. म्हणून जीएसटी कमी केला म्हणून दाखयता पण कंपेन्सेशन सेस म्हणून आसता तो फ्युअल, ऑटोमोबाईल आणि कोलाचेर वाडयला. सो फक्त लेबलां चेंज करप, नांवां चेंज करप ही कृती बीजेपीची आमी कंटिन्युअस पळोवन आयल्या. काँग्रेसीच्यो स्किमी नांवां चेंज करप, पयलीं त्यो क्रिटिसायज करप, त्यो मागीर मनरेगा जावं, आधार जावं और कसल्यो जावं मागीर त्योच स्किमी नव्यो लॉन्च करप आनी अशे तरेन लॉन्च करप की लोकांक खबर करप. काँग्रेसीन डिवायस केल्ल्यो स्किमी सदांच लोक हितान आसताल्यो, हांच्यो लूट हितान आसता. 48,000 कोटीचो शॉर्ट टर्म रेव्हेन्यू लॉस दाखयला आनी स्टेटा कडल्यान एक्सपेक्टेशन आसा की रेव्हेन्यू रिकवरी लोकल टॅक्सीसांच्यान करची म्हणल्यार लोकल ज्यो टॅक्सीज आसा त्यो स्टेटांक आतां वाडोवचे पडटले फॉर टू कंपेन्सेट ऑन दॅट 48,000 crores ऑफ रेव्हेन्यू लॉस ड्यू टू दीस जीएसटी रिफॉर्म्स. जीएसटी इतलो तेप 8 वर्सां हांवें सांगलेल्या प्रमाणे लूटमार केली जनतेची, तरी आसतना स्टेटाचे जे कॉन्ट्रिब्युशन असले, कंपेन्सेशन असले स्टेटान ते केन्नाच टायमार दिल्ले ना. आनी इट इज अ फिनोमिना विच ऑल द स्टेट्स अक्रॉस द कंट्री हॅज फेस्ड. जो शेअर असलो स्टेटाक घेवपाचो तो केन्नाच तांकां प्रॉपरली दिवंक ना. रिकवरी सारकी केल्या, ते पयशे कोणाचे मित्रांचे मित्रूंचे बॉल्सान गेल्या हे सगळ्या देशाक खबर आसा. सामान्य जनता भिकारी जाता आसतना कशे 1-2-3 मित्रो सबंद जगातले पयले आनी 2 नंबराचे श्रीमंत मनीस जालेले. आणि मेन प्रश्न कितें उरता की आतां बिहाराक इलेक्शनां आसा, मागीर रोखडीच दुसऱ्या राज्यांनी इलेक्शनां जातलीं. अशे इलेक्शनाचे तोंडार ही जीएसटीची रिडक्शनाचें नाटक करप, जीएसटीचो बचत उत्सव करप आनी रोखडीच मागीर इलेक्शनां जातकूच ते भितरले भितर इंटरनल नोटिफिकेशन्स काडप, कितें करप आनी ते प्रोग्राम करप आनी आसा तशी परती लोकांक लूटमार चालू करप. कित्याक प्रश्न प्रत्येक सामान्य मनशान विचारपाक जाय की जीएसटी जर देंवयल्या जाल्यार एसेन्शियल कॉमोडिटीज ज्यो आसा, जावं वखदां जावं फूड आयटम्स जावं और हाऊस होल्ड आयटम जावं ज्यो घरान डे टू डे बेसिसान वापरता हाज्यो प्रायसीस अजून पर्यंत रिड्यूस कित्याक जावंक ना. आनी येता त्या काळानूय त्यो जावपाक खूब मुश्कील आसा आनी त्यो जावपाच्योय ना. जाल्यार जीएसटीचेर आमी उलयता आसतना काल मुख्यमंत्री जेन्ना जीएसटी बचत उत्सव करपाक गेलो ते सामान्य एक दुकानदारान जी ब्रेवरी दाखयली, म्हाका दिसता हो हारसो मुख्यमंत्र्याक, बीजेपीच्या सरकाराक आनी बीजेपी एक सामान्य जनतेन दाखोवन दिला की कशे दुकानदाराचे व्यापाऱ्यांचे कमर तुम्ही मोडल्या, कशे सामान्य मनशाक तुम्ही जीएसटीच्या नावान इतल्या वर्सां लुटल्या आनी आतां तुम्ही पिशान काडपाक ते जीएसटी बचत उत्सव घेवन आयल्या. लोक आनी पिशे जावपाचे ना. आनी हांव अभिनंदन करता त्या दुकानदाराचें की ताणें कापास्ताद दाखोवन सत्य उलयलो. बीजेपीक आनी सरकारान असलेले मंत्र्यांक नेत्यांक थोड्यांक दिसता आसतलें की प्रत्येकाक भिवयतले, प्रत्येकाक धमकयतले, कितें आसा भ्रष्टाचाराचे कितें असलेले लोक भिवूंक शकतात. सामान्य मनशाक तुमी कितें भिवयतले? तांचे कडेन कांय आनी उरूकूच ना लुटपाक, तुमी लुटून काबार केला आनी कितें तांकां भिवयतले? आनी हाजें म्हाका दिसता आरसो मुख्यमंत्र्याक काल एका कॉमन जो व्यापारी आसा, दुकानदार आसा, ताणें डॉक्टर प्रमोद सावंताक दाखोवन दिलो. आतां चवथो जो मुद्दो आसा जातून आमकां दिसता की बीजेपीची इतली सामकी दुर्दशा जाल्या आनी ती लोकांचे नजरेक आयल्या ती म्हणल्यार काल जो पब्लीक प्रोटेस्ट जाल्लो ताजे विरोधान जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. सगळ्यांनी नोट करचें की बीजेपीन किंवा बीजेपीच्या युवा मोर्चान प्रेस कॉन्फरन्स रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जालो ताचो निशेध करपाक किंवा हल्लेखोरांक धरपाक केन्नाच घेतली ना. हांच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली कित्याक मुद्दो डायवर्ट करपाक आनी मेन म्हणल्यार जे ऑपोजिशनाचे आमदार आसा किंवा लोक आसा, प्रोटेस्टर्स आसा, तांकां धमक्यो दिवपाक. आनी दुर्दैवाची गोष्ट म्हणल्यार BJYM जो आसा, जाका ते भारतीय जनता युवा मोर्चा म्हणटा, ताजे अध्यक्षान जी
एका इलेक्टेड आमदाराक धमकी दिली ती म्हाका दिसता निशेधाक पात्र आसा. जो डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट जाल्लेलो जाल्यार ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवप आनी चड दुर्दैवाची म्हाका गोश्ट दिसता की केन्नाय एक नवो लिडर और कोणूय नवो व्यक्ती एक नव्या रोलान रिस्पॉन्सिबिलिटी येता ताजे कडल्यान कॉमन गोंयकारांक और कॉमन जनतेक इवन ऑपोजिशनाक अपेक्षा आसता की ताणें कितें तरी बरें कॉन्ट्रिब्यूट करचें, मागीर ते खंयचेय पक्षाचे आसूं खंयचेय विचारधारेचे आसूं. जाल्यार काल BJYMचे अध्यक्षाची पयली पत्रकार परिशद म्हणल्यार ताजें नवे रोलान पयलें कार्य हें एक धमकेन सुरू जालें, म्हणल्यार एक गुन्हेगारी वृत्तीन सुरू जालें. हें म्हाका दिसता इतिहासान रिकॉर्ड जातलें आनी सबंद गोंयकार हे गजालीची याद दवरतले. ताणें गरज आसली युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसलेल्या कारणान लक्ष दिवपाची. तांचो प्रतिशाध्यक्ष दामू नायक आसा तोय युवा मोर्चाचो अध्यक्ष जाला, आज प्रदेश अध्यक्षा पर्यंत पावला. तसोच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय तांचो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसलो, आज तो मुख्यमंत्री पदा पर्यंत पावला. जाल्यार राजकारणान कसो संयम बाळगचो, राजकारणान आसतना जेन्ना तूं पब्लिका कडेन डील करता तेन्ना तुवें कशी तकली शांत दवरची हाजें म्हाका दिसता ताणें खरेंच आपल्या लोकांचे दुसऱ्या पक्षाचे सोड ताणें स्वताच्याच पक्षाचे लिडराचें उदाहरण घेवपाची गरज आसली, पण ती ताणें घेवंक ना. आनी आज हे सगळ्या कारणांक लागून BJPची आमी नैतीक अधोगती जाल्ली पळयल्लीच, मॉरल डिकम्पोजिशन तांचें जाल्लें कंप्लिटली तें आमी पळयल्लें. पण आज तांची मानसीक अधोगती जी जाल्या ती पळोवन खूब वायट दिसता, ही दुर्दैवाची गजाल कशी दिसता. जाल्यार एक हांव BJPचे युवा अध्यक्षाक सांगपाक सोदता की पयरूच तांच्यांनी नशा मुक्ती कितें यात्रा नशा मुक्ती रन काय कितें केलें, जाल्यार नशा मुक्ती नरेंद्र मोदीचे बर्थडेचे निमतान कितें तरी धांवले, ते धांवताले ते फुडें युवा कोण नासले पयले लायनीन, गजाल सेपरेट, पण सोडा ते धांवले, बाकी युवा धांवले ते नशा मुक्तीचो तांचो थीम आसली. जाल्यार गोंयांत नशा मुक्तीचेर बिट्स स्किलांनी सारके इन्स्टिट्यूशनान कितल्यो केसीस जाल्यो, कितल्यो डेथ जाल्यो. गोंयांत 2012 जेन्ना BJP सरकार सत्तेर आयिल्लें तेन्ना 6,000 बार्स आसली, आज 2025 10,000 जाले. 2019 491 crore एक्सायजाचो रेव्हेन्यू आसलो, आज तो सुमार 900 कोटीक पावला. ड्रंक ड्रायव्हिंग 2023 1829 आसलो, 2024 ते 5,008 जाल्यो, ऑलमोस्ट 178% रायज, आनी तातूंत 58 डेथ्स आसल्यो ड्रंक ड्रायव्हिंगा खातीर. फक्त GMCनूच 2022 318 लोक अल्कोहोल रिलेटेड लिव्हर डिसीजान मेले, आनी 2023 356 लोक मेले. आनी डे टू डे बेसीस GMCन अल्कोहोलिक लिव्हर सिरोसिसा खातीर 10 ते 15 लोकांची डेथ जाता. हो डेटा आसा अवेलेबल, सो चेक करा. IPH बीन जो इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्री एंड ह्युमन बिहेवियर आसा तातूंत 5 ते 6 केसी डेली येता अल्कोहोल एडिक्शनाच्यो और सबस्टन्स एब्युजाच्यो, बिकॉज ऑफ सामके फ्रिक्वेंट अवेलेबिलिटी ऑफ ड्रग्स ऑफ अल्कोहोल टू यंगस्टर्स, बार्स नियर द इन्स्टिट्यूशन्स ऑफ एज्युकेशन. सर्रास देर इज नो कंट्रोल. जाल्यार 21 ते 24 2021 to 2024 21 कोटी ड्रग सिजर आसलो गोंयांत. तो 24 ते 25 आमी मदीं आहा, वर्स सोंपूंक ना, 9व्या म्हयन्यार 9वो म्हयनो कंप्लीट जावंक ना, 70 कोटी क्रॉस जाला. हे ड्रग्स खंयच्यान येता, हे नार्कोटिक्स खंयच्यान येता. आनी हे जे हांवें मुद्दे मांडल्या, म्हाका दिसता युवा मोर्चा सारके संघटनेन हे मुद्दे जे युवांक लागता हांचेर फोकस करपाची गरज आसा. न्हय तांच्यांनी धमकेची भाशा दिवप, धमकेन आपले राजकीय वजन वाडोवपाक ट्राय करप, कित्याक ती BJYM जी आसा अशें जर धमक्यो दिवन जर तुका जर फुडें व्हरपाचें जर दिसता जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे लोकांक BJYMाक फाल्यां भारतीय जावेद चॉक्सी युवा मोर्चा म्हणचो पडटलो, नाल्यार भारतीय जेनिटो युवा मोर्चा म्हणचो पडटलो, हें लक्षांत दवरचें. आनी आज आनीक म्हाका गजाल सामकी शॉक जाली. चल हांव म्हणटा ते केळकरान म्हणलें धमकेची भाशा तो उलयलो,
तो लुलोवन गेलो म्हणटा म्हणजे तो एक भुरगो फर्स्ट टायम ताणें हें केलें फेस केलें एक इमोशनली व्हांवून गेलो म्हणूं येता. पण जेन्ना बीजेपीचे प्रदेश अध्यक्ष दामू बाबा हो जेन्ना प्रश्न मिडियानात लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली भायर विचारलो, अपेक्षा आसली दामू बाबा कडल्यान की ताजें एक जी वळख आसा गोंयच्या राजकारणांत ती म्हणजे क्लीन बॅकग्रावंड आसलेलो, एक सभ्य वर्तन आसलेलो राजकारणी म्हणून, आनी राष्ट्रीय पक्षाचो जो कला संस्कृती हे गजाली बद्दल खूब उलयता. हे पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष असलेल्या कारणान आनी फादरली फिगर असलेल्या कारणान ताणें आपले युवा अध्यक्षाक करेक्ट करपाची जबाबदारी आसली ताची आनी गरज आसली. जाल्यार तो जो ताका सपोर्ट करता म्हणल्यार ती चूक जाल्यार हे मान्य करपाचें सोडूनच दी, करेक्ट करपाचो जर प्रश्नूच येना, मान्यूच करना म्हणटकूच, जाल्यार तो ती आनी सपोर्ट करता. हें पळोवन आज बीजेपीची विचारांची दिवाळखोरी जाल्ली परिस्थिती आज संबंद गोंयचे जनतेचे मुखार आसा. जाल्यार हांव सांगपाक सोदतां परत एकदां की परत एकदां युवा मोर्चान राजकारण करचें, बरें करचें, असले विशय घेवचे. कित्याक विशय आसता हे राज्याच्या हितान आसता, देशाच्या हितान आसता. हांवें जेन्ना हांव NSY प्रेसिडेंट आसलो, सगळ्यांक तुमकां खबरूच आसा, हांव आमचें सरकार आसतना 2010 ड्रग्साच्या विरोधात मोहीम केली. आमी स्टुडंट चळवळींच्यान वयर सरलेले लोक, आमी कोण हाडून कोणाचे कोण म्हणून वयल्यान पॅराशूट करूंक ना. जाल्यार तेन्ना आमी आमचें सरकार आसतना झुजताले. आज 2 मंत्री, मुख्यमंत्री तेन्ना दिगंबर कामत आसलो, होम मिनिस्टर रवी नायक आसलो, तुमच्या पार्टीन आसा, तांकां विचारा हांव कसो झगडटालो तो. जाल्यार आज युवा मोर्चाचे आवाजूच दिसना, म्हळ्यार गोंयांत प्रश्नूच ना कसलेच. बरें राजकारण करा, कायदेशीर लढाई करा, जी कितें चुकला तुमकां दिसता ताचे विरोधात लढा, बट धमकेची भाशा, गुंडगिरीची भाशा वापरून जर राजकारण करूंक सोदता जाल्यार सांगपाक सोदता हें मिर्जापूर न्हय, हें गोंय. गोंयची जनता जर उठत जाल्यार मागीर कितें जाता हें तुमी पयर 2 दीस पयलीं पळयलां. आनी परत परत गोंयचे जनतेचे पेशन्स ट्राय करचे न्हय. हांव सांगूंक सोदता आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रिनाल्डो रोजारियो यूथ काँग्रेसचो आसा, तो 1-2 उतरां हे गजालीचेर उलयतलो. सगळ्यांक नमस्कार. My name is Rinaldo Rosario and I am the district president for Goa Pradesh Youth Congress. Now, after seeing the press conference yesterday by the president of BJYM, it clearly states that the ideology of BJYM is completely and clearly of a Gunda Raj. The way he spoke, जिथे ताणी धमकी दिल्या ओपनली, या हो निषेध लोकांनी न्ही पण युवकांनी आयज थ्रू द कमेंट्स that was posted, you can openly open the comments and see युवकांनी आज तो निषेध केला. Now as youth leaders, we are here to set examples. We are here to fight for the right. What message are you trying to give to the young generation of Goa? Where were you? Where was this BJYM? Or where were your, as you said, you have 100,000 registered members, or you call them family. Where was this 100,000 family of yours when young girls were raped? When women were molested? Where were you all? तेन्ना तुमकां क्रायम दिसनासले, तेन्ना तुमकां जागे जावन त्रास जातालो. हो म्हाजो क्वेश्चन तुमकां. Secondly, a question to BJYM again. Today Goa is standing second on unemployment. काढला रे तुम्ही, काढला तुम्ही मुद्दो काढला. Why have you all noticed or have you all studied the reason why Goa today is on second position of unemployment? Where were you all? Where was BJYM when the jobs were openly sold? Jobs eyes menu card काढला, rate card काढला. If you want top position, so much amount. If you want some mid position, so much amount. If you want a lower position, it is so much amount. खंय आशिल्ले तुम्ही? Where is this Yuva Morcha of the BJP? Oh, are you all preparing these menu cards?
Today, we have seen that the skill development program in Goa is a complete mess. There are students passing out of colleges, helpless. They do not know what to do. You think that Goa do not want engineers? You think that Goa doesn't want skill-based education programs? Where are you when we are fighting for this kind of subjects? Most importantly, I want to ask the BJYM, where are you when Goa was termed as the drug capital of India? तेन्ना तुमची भावना जागृत जावंक नासली. आता now only when somebody entered or was we came for the protest or there was a protest happening, तेन्ना तुमची भावना जागृत झाली. When you all had a protest down here near the Congress office board was lashed with ink. Where were you all at that time? तेन्ना तुमची गुंडागिरी भायर सरोंक ना, तेन्ना तुमचे languages भायर सरोंक ना. This is my question to you all. Secondly, we can see that Goa is not only termed as the drug capital, but there is a lot of drugs openly being peddled. And there are arrests happening, but this is a only cover-up. By arresting small peddlers, the police is only trying to cover up these issues. My question to you again is, why is the drug cartel of Goa not penalized? Most importantly, now we have seen with the incident that has happened in the colleges, or I would say in BITS Milani per se, the drugs have now reached the students. The drugs are now with the youngsters. आता खंय आसा हे BJY आमचे प्रेसिडेंट, खंय आसा तुमची ही सेना, 1 लाख सेना तुमची खंय आसा ही, तुमकां दिसना? There is a very nice saying, I will conclude with this. An empty mind is a devil's workshop. Today, I would say the unemployment is the key cause for the increase of crime in Goa. If our youth were engaged, if our young generation was engaged in work, today we would not see this. What option do they have? Do you think they have any other options? They want jobs, but are you creating jobs for them? Fake promises. Apprenticeship kadle tumhe. Now where are those apprentices? They're sitting at home again unemployed. So I would conclude again stating that today the rise in the crimes, especially in the young generation, is only because of unemployment. Thank you. आमचे PCCचे जनरल सेक्रेटरी बाय मनीषा उजगांवकर तुमकां ब्रीफ करतले फुडें. काल बीजेपीच्या महिला मोर्चान प्रेस घेतलो, म्हळ्यार अशें की तांची ती फेशियल एक्सप्रेशन पळयली आनी अशी कोणाचो मूड बीन ऑफ आसत न्ही, तांची फेशियल एक्सप्रेशन पळयतकीर आपुणूच ताजो जाता कसो. आनी हांव तुमकां पत्रकार भावांक खरेंच थँक्यू म्हणटा, कित्याक काल तांचो पयलो प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लो आनी अशे कमेंटूय आयले की फर्स्ट प्रेस कॉन्फरन्सान पत्रकारांनी तांकां क्लीन बोल्ड केले म्हणून. आनी पळय, लोक हे प्रश्न विचारपाक सोदतात तांकां, पूण कशें आसा, सरकारान आसात सध्या, कोण उलयता पळय तांचे रिवेंज घेता. पूण लोकांनी तुमकां थँक्यू म्हणलें की तांचे प्रश्न जे आसात ते तुमी म्हणजे रिपोर्टराच्या माध्यमांतल्यान, प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तांकां विचारले. तांणी स्वता हे मोर्चान, बीजेपीच्या महिला मोर्चान 2022च्या इलेक्शनाक खुद्द प्रमोद सावंताची बायल सुलक्षणा सावंतान ढोल बोडोवन गावागावांनी 3 सिलिंडर दितले. खंयच्यान दितले, कशे दितले काय सांगनाशिल्ले, पूण लोकांक एक आवाज केलो की इलेक्शन जावनी आमी सत्तेर येवनी 3 फ्री सिलिंडर दितले म्हणून. आनी काल जेन्ना पत्रकारांनी तांकां प्रश्न विचारलो, तांकांच बाबा खबर ना हे सिलिंडर खंयचे, कसले सिलिंडर, ऑक्सिजन सिलिंडर जीएमसीचे का घरगुती सिलिंडर का कसले सिलिंडर.
तांचे फेशियल एक्सप्रेशन पळोवपाक जाय आशिल्ली. हेच गोंयकारांनी पळोवपाक जाय की चवथीक बाण लायतात आमी, बाण वता तो खंय वता तो कळना. तशे हे बीजेपी पार्टी इलेक्शनाक येतकीर पळय जी आश्वासनां दिता, इलेक्शन जातकीर तांकांच खबर ना कसली आश्वासनां दिली ती. आणि तांची ती झेडपी सांगता की अपडेट चालू आसा आनी पत्रकारांनी विचारलो कितलो टाइम लागता. म्हणजे हाजोच अर्थ ती अपडेट करून सगळे करून 27 मे बी सिलिंडरा बरोबर शेगडी, ती बीन ऑटोमॅटिक 4 बर्नरांची शेगडी, रेग्युलेटर फुल किट घेऊन येवपाची आसतली. म्हणटकीर तांणी ती तयारी दवरली आसतली. लोकांक सांगता हांव, काल पत्रकारांनी आपली ड्युटी केली. आता जेन्ना ही महिला मोर्चा सकाळ फुडें दूध घेवपाक दार उगडटाले पयलीं दुधकारांक विचारपाक जाय, बाये 3 सिलिंडर खंय पावले तुमचे. भाजी घेवपाक वतकीर पत्रकारांनी विचारपाक जाय, बाये तुमचे सिलिंडर खंय पावले. जाल्यारूच हांकां जाग येतली आनी इलेक्शनाक फटींगपणां मारची न्ही ही देख पडटली. ना जाल्यार 3 सिलिंडर जाल्यार फुडले खेपे आनी कितें घेवन येतली. लोकांक गोंयकारांक सांगता 15 लाख जाले, सिलिंडर जाले. आता झेडपी इलेक्शनाक कितें हाडत म्हणून नेम ना बीजेपी. तुम्ही शादूर रावात. आणि पत्रकारांनी एक बरें विचारले, आमी तेच अजाप जाल्ली, कुंदा चोडणकर प्रगट जावप म्हणजे इलेक्शन लागीं पावले अशें दिसता. इतली वर्सां कुंदा चोडणकर पणजेच्या रस्त्यांचे रस्ते सुद्धा पणजेचे आशेल्यात कुंदा चोडणकराक पळोवपाक. एक काळ हांगा पळय बीजेपी मोर्चाची ती महिला रस्त्यार आसताली. इल्लोसो सिलिंडर वाडलो, लोकांक कळटाले कुंदा चोडणकर रस्त्यार देवतली म्हणून. कॅसिनो खातीर मोर्चा हाडले. ते कित्याक पणजेच्या जेन्ना काँग्रेसीन टिकेट डिक्लेअर जाली, घे रेपिस्ट आनी कितें म्हणून हांगा पणजेचे रस्ते सामके धुवन काडले. आणि जेन्ना त्या कॅन्डिडेटाक बीजेपीन घेतलो, कुंदा चोडणकर गायब जाल्ली ती काल दिसती पडली. हांव गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदता, आमी सदांच म्हणटात बीजेपी खावपाचे एक दात आणि दाखोवपाचे एक दात. ते काल बीजेपीच्या महिला मोर्चाच्या प्रेस कॉन्फरन्सान तुमकां दिसता आसतले की खुद्द महिला मोर्चान ही सिलिंडराची ज्यो पळय आश्वासनां दिल्ली तांकांच खबर ना की इलेक्शन जातकीर ते सिलिंडर खंय पावले. आणि हांव बीजेपी महिला मोर्चाक सांगता, तुम्ही पळय ते व्होकल लोकल आणि कसलो प्रेस घेता, हाजे वाट्याचो खरो सिद्धी नायकाक न्याय दिवपा खातीर प्रेस घ्या. खरी म्हणल्यार तुम्ही काल रामा काणकोणकराच्या बायलेक वचून मेळपाची, कित्याक आज तिचेर कसली परिस्थिती आयली आसतली. तिका वचून सांगपाक जाय आशिल्लें की आमी भारतीय जनता पार्टीचो महिला मोर्चा तुजे बरोबर आसा. हाजो मास्टर माइंड कोण हाजो शोध घेवपाक लायतली. आणि हांव सांगता की हाज्या फुडें प्रेस घेता आसतना काल कमेंटू आयल्या, तयारी करून येया, पेपर पयलीं वाचून येया आणि मागीर प्रेस घेयात. Any questions? You're not getting scared of Chinito Cup. Chinito Cup. Lot of people are getting scared of asking the name of Chinito. So you नाव किती म्हणता की कोण झेनिटो रे? आमी कित्याक भिवपाचो? झेनिटो जावं कोण ताका बीजेपी बी धपते कलेक्ट करपाक लायता ते. झेनिटो जावं असले गँगस्टर खूब पयल्या. आतां तरी मेन हातून आसा. हांव जेन्ना एनएसयूए प्रेसिडेंट आसलो तेन्ना ड्रग्साच्या विरोधान तेन्ना लढला. तेन्ना म्हजेर अटॅक जालो 2010. म्हजे 5 दात पडले, 16 टाके पडलेले आमच्या सरकार आसतना. तरी हांव फाटल्यान सरूंक ना. हांवें ते मॅटर तेन्ना झगडून फुडें व्हेला. जाल्यार आतां असले गँगस्टर आनी कोण गुंडा तांकां आमी भिना. तांकां युवा मोर्चा कोण आहा तांकां आयडल करूं दी. आनी आपलो सांगला तसो BJYM तांकां आपले ते भारतीय जावेद चौकसी युवा गँग और नाल्यार भारतीय जेनिटो युवा गँग करूं दी. आमकां कांय फरक पडना. थँक्यू.